मोगाच्या आसरटीच्या विशयाकडून जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नावान बागी कुटुंबाच्या कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता। आज आमच्या मध्ये पास्टर आयवन मोंतेरो आसा बागी कुटुंबाच्या विशयांत आनीकी आमकां जायती समजून दिवंक आज आमच्या मध्ये आयला। तुम्ही सगळे आज या ताच्या द्वारे बागी कुटुंबाच्या विशयांत तो सांगता आसतना सगळे तुम्ही आयकता म्हणून हांव चिंतून आसा। देव तुमकां भरपूर तरेन आशिर्वाद घालूं। फाटल्या एपिसोडान तुम्ही बागी कुटुंब कशे बागी कुटुंब जावयेत म्हणून तुम्ही आयकून आसला आयकला तुम्ही आनीकी परतून जायत्यो समजुनी बागी कुटुंब जावच्या खातीर आज तुम्ही ऐकया। आज आमच्या मध्ये पास्टर आयवन मोंतेरो जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नावान तुमकां स्वागत करता। थँक्यू पास्टर बागी कुटुंबाच्या विशयांत फाटल्या मस्त एपिसोडान तुम्ही जायती आमच्या आसरटीच्या लोकांक समजून दिल्या आनीकी आनी तुम्ही तुमचे कडेन आमी परतून विचारता आमच्या आसरटीच्या विशयाकांक आनीकी समजूनी जाय बागी कुटुंब आमचे कशे बागी कुटुंबांत आमकां एक बागी कुटुंब परतून आमकां कशे बागी कुटुंब जावयेत म्हणून आसरे टीव्हीन मांडून हाडचे बागी कुटुंब वय एक कार्यक्रम निजायके आशिर्वादाचे एक कार्यक्रम देखून हांगासर आमी पळयता देवान तांकां दिल्लें एक बर्डन आनी एक दर्शन एक विजन कुटुंबांत आशिर्वाद जायचे समाधान जायचे संतोष जायचे कुटुंब बांदिचे कित्याक म्हळ्यार कुटुंब देसवड जावन आसात कुटुंब विबाड जावन आसात भुरग्यांचे फ्युचर पाड जावन आसा घरांत भुरगीं वायट वाटेक वचून आसात हाका पर एक रितीचे कारण आसात। देखून आज सबार एपिसोड जाल्यात बागी कुटुंबा विशयांत गेल्या त्या एपिसोडान ते हांव जोंच्या अध्याय येता न्हू 12व्या अध्याय येता न्हू लाजाराचे कुटुंब बेतेनाच्या कुटुंबांत हांव उलयल्लो हांवें आराधन देवाक आराधन करचे कुटुंब ते बागी कुटुंब आशिर्वादाचे कुटुंब आराधन करतले कुटुंब देव सांबाळटा राखता। तर आज हांव अनेक संगती सांगूंक आशेता कुटुंब आशिर्वाद जायचे तर जाल्यार बागी कुटुंब जायचे तर जाल्यार घरांत कुटुंबाची मागणी भोव गरजेची सारकें कुटुंबाचे मागणे कुटुंबांत येजमन ती जबाबदारी करून घेवची कुटुंबाचो वडील ददलो घोव बायल भुरगीं आसात पूण ददल्याची घोवाची जबाबदारी कितें म्हणून सांगल्यार आपल्या कुटुंब मागण्यांत कुटुंबा मागण्यांत चलोवची जबाबदारी जावन आसा घोवाची ददल्याची। आमी पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जोबाच्या ग्रंथांत आमी पळयता जोब कितें करतलो आमी पळयता जोबाक भुरगीं आसलीं भुरगीं एकल्याच्या घरा रातीक जेवणाक वयतलीं तांणी जेवणाक वचून थंय एक फेलोशीप तांणी करतली कुटुंबाच्या घरा तांणी वचून आसूं बरोबर बाबांच्या घरा भयण्यांच्या घरा तांच्या घरा तांणी थंयसर वचून तांणी जेवतलीं आनी एक फेलोशीप करता आसतना जेवण हर एकल्या खातीर भुरग्यां खातीर तांणी कांय जर तर कांय चिंतनांनी जावं दी उलोवण्यांनी जावं दी कितेंय पाताक आदार नासूंक पुरो म्हूण सांगून तांचे एकल्याच्या नांवान जोबन एकल्याच्या वैयक्तीक एकल्याच्या नांवान देवाक तो काले करनालो बळी पेटयतलो देवाक यज्ञ दिवन आहलो तो देवाक कितें करतलो म्हूण सांगला देवाडे मागतलो भुरग्यांनी केल्या पथका खातीर तांकां बक्षी तांणी चिंतांनी जावं दी करण्यांनी जावं दी केल्ल्या हर एका पथका खातीर तांकां तो बक्षी म्हूण सांगून तो थंयसर तांच्या खातीर मागणें करतलो। आतां जोबाच्या विशयान आमी कन्विंस जाल्यार कितले मागणें करतलो एकल्या भुरग्यां खातीर तो पर्सनल जावन जाल्यार यज्ञ दिजे तर जाल्यार थोडो वेळ तो मागण्यान तो मस्त वेळ करसितलो वेळ करसितलो। देखून हांव आज सांगूंक आशेता टीव्हीच्या विक्षकांक मागणें जावन आसा भोव गरजेचें। हर एक सकत आसा आमी पळयता संवसारांत हर एका सकत आसा जावंक पुरो बॉम्ब आसूंक पुरो बॉम्ब त्या बॉम्बाक एक सकत आसा न्हय इलेक्ट्रीक हाका एक करंटाक एक सकत आसा करंटाचे सक्तेन फॅना गुंतात कारखान्यांत आमी पळयता व्हडले मिशिनां पर चलतात खंयचे सक्तेन करंटाच्या शक्तीन चलतात पावर आसा वाऱ्याक एक पावर आसा गडगड्याक एक पावर आसा जगण्याक एक पावर आसा पूण हो सगळो पावर आमी पळयता तर मागण्यांत ती पावर आसा मागण्यांत पावर आसा
ओल्ड टेस्टमेंटांत हांव प्रवादीक आमी पळोवचें जाल्यार एलिया प्रॉफेट आहलो ताणें पावस येवन जो म्हणून सावन ताणें मागणें केलें 3.5 वर्सां पावस येवन जो म्हणून ताणें मागणें केलें पावस रावलो परतून पावस जाय म्हणून सावन ताणें मागणें केलें आकाश उक्ते जालो पावस आयलो तर एक नॅचरल एक ही आमी पळयता प्रकृती ह्या प्रकृतीचेर तितलो मागण्यांत पावर आसा जर जाल्यार आमचें कुटुंब बांदूंक मागण्याची गरज आसा आमच्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा पासून कुटुंबाच्या आशिर्वादा पासून मागणें भोव गरजेचें कितें करता म्हळ्यार मागण्यांक सकत आसा मागणें आमच्या कुटुंबाच्या विरोधांचे वारें जावन दी स्टॉप करता आमच्या कुटुंबाच्या विरोधांच्या जगण्यान जाल्यार गडगडो जावन दी कलेन जावन दी पावस म्हळ्यार आमी आमचे कश्ट अनवरां ह्या सैतानाचे कलेंतर जावन एटॅक जाल्यार मागण्यांक सकत आसा ते स्टॉप करचे जाले मागण्यांक पावर आसा देखून जेजून सांगलें तुमी म्हज्या नांवान कितेंय मागल्यार हांव तुमकां दितलो म्हूण सांगलां पास्टर मागणे म्हणल्यार आतां मागणे म्हणल्यार मस्तू तराचे मागणे आसा खंयच्या रितीचे मागणे म्हणून हां तें भोव गरजेचें मागणें कितें म्हूण सांगणो आमी समजून घेवचें नात जाल्यार तांचो फळ ना देव मागणें आयकूंक येयना आतां मागणें कितें गे म्हूण सांगल्यार मागणें देवा ओट्टूक आमी उलोवचें दोन व्यक्ती मदलो संबंध 2 वे कम्युनिकेशन हांव देवा लागीं उलयतां आनी देव म्हजे लागीं उलयता आतां हांव तुमकां फोन करता आसतना तुमी ती जाप दितात तुमी फोनान म्हाका फाटी जाप दितात तर मागणें म्हणलें डायरेक्ट देवा लागीं मागचें ताका मध्यस्थीक कोणी ना कित्याक म्हूण सांगलां देव मनीसोन आयला देव मनीसोन आयला आमच्या पथका खातीर ताणें रगत दिला आनी आमकां सोडवण दिला तर आतां आमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत मनीसोन आयल्या पर्यंत आमी देवा सरशीन वचूंक आतां जाता ओल्ड टेस्टमेंट देवा सरशी वचूंक जायनातलें ओल्ड टेस्टमेंट मिडिएटर जावन महायाजक हाय प्रिस्ट मात्र त्या पवित्र टेंपला भितर ताणें इस्रायला खातीर रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन मध्यस्थी जावन तांच्या पथका खातीर ताणें बली वसो जाल्लें पवित्र तांब्या भितर ताणें वसो जाल्लें हाय प्रिस्टाक मात्र वचूंक घालें वर्साक एक पटी आतां हांगासर आमी पळयता जेजू ह्या संवसाराक येवन मनशाच्या पथकांत शिक्षा ताणें खान घेवन आतां आमकां ताणें दार उक्ता केला आतां आमकां देवा सरशीन आमी अशें देखून हेब्राव घरांक बरयल्या पत्रांत आमी 4 अध्यायान पळयता आमी न्ही 6 देंवतर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेच्या सिंहासना मुखार आतां आमी वचूंक जाता देवाक आमी आतां पळोवंक जाता देवा सरशीन आमी वशें देखून मागणें म्हणटना आड वाटेन आमी वचोचें म्हणना स्ट्रेट म्हूण ह्यो पुस्तकां आमी पळयता मनशांनी सोदून काडल्यो साबार वाट्यो आसात पूण आखरेक विनाशाक पळयतात पूण ही वाट सारकें डायरेक्ट कनेक्ट जाता सर्गाक हें लिंक आसा न्ही ही वाट जेजून सांगलें हांव तूं सत्य वाट जिवीत म्हजे शिवाय कोणी सर्गींच्या राजाक वेसोना तर आज आमी सर्गाक उलो माजे तर जाल्यार जेजू एकच वाट आमकां जेजूच्या नांवान मात्र मागणें देखून जेजून सांगलें तुमी म्हज्या नांवान कितें मागल्यार तुमी म्हज्या नांवान कितेंय मागल्यार मागणें देवाक जेजूच्या नांवान दुसरें नांव ना कित्याक पळयत बसता म्हणटा आमकां बादशाह दिवंक शकतात असलें नांव त्या नांवा शिवाय दुसरें नांव आमकां ना सर्गान जावं दी ह्या भुमींत जावं दी त्या नांवा शिवाय दुसरें नांव आमकां बाचावी ना आतां जेजू म्हणल्यार नांव सोर्त बाचावी सॅल्वेशन साल्वासांव आतां जेजूच्या नांवान आमी मागचें मागणें म्हणटा आसतना आतां तरेपट्टी सकट मागणें तुमी सारलें मागणें सकट मागणें देव आयकना सकट मागणें देव आयकना कित्याक म्हूण सांगल्यार मुनियो पुस्तकांत आमी पळयता मुनियो पुस्तक म्हळ्यार इंग्लिशान प्रोवर्ब्स म्हणटा 28 चॅप्टर 9वें उतार म्हणटा धर्मशास्त्र आयकूंक इन्कार करतल्याचे मागणें देवाक हाडटल्याचें धर्मशास्त्र देवाचे उतार आयकूंक इन्कार करतल्याचे मागणें देवाक काडटले ताजो देव मागणें आयकना मागण्यान एक कंडिशन आसा मागण्यान आमी जुवांच्या 15 अध्यायान आमी पळयता 5वें उतर पळयता तुमी 7वें उतर पळयता तुमी म्हजी उतरां तुमचे ते रावशा जाल्यार तुमी कितेंय मागा तर आमी सगळ्याचो मागता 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 म्हणून सांगल्यार सगळ्यांची देव मागणें आयकना सगळ्यांची देव मागणें आयकना एक भक्तिवंत जायची भक्तिवंत म्हणून सांगल्यार देवाक बेमेरेन तेणें आमी जिवंक जाय देवा बेमेरेन जिवनचें म्हणून सांगल्यार हांव पत्के म्हणून वळखून पाताक रडून जिनी बदलून जेजू क्रिस्ताक हांव स्विकार करता फर्स्ट स्टेप स्विकार केल्या उपरांत त्या जेजू खातीर हांव जियेता कशें जियेता म्हळ्यार ताच्या उतरा वरवीं देवाच्या उतर आतां देवाचें उतर आमकां कितें सांगता आमी तें करूंक जाय देवाच्या उतराक आमी
विदेय जावंक जाय ती देवाची उतराक जर तर हांव कान दिना तर जाल्यार विदेय जायना तर जाल्यार ते देव आमचे मागणें आयकना. आतां देव सांगता देव आत्मो देवाक आत्म्यान आनी सतान आराधना करची देवाचें कमांडमेंट. तर हांव एक रुपणे करून देवाक आराधना करता म्हणून सांगलां ते देवाच्या नियमाक विरोध जालें, देवाच्या उतराक विरोध जालें. कित्याक म्हळ्यार देवान मोइजे मुखांत 10 उपादेश दिल्यात. 10 उपादेशांत पयलो उपादेश आसा एका निजा देवाक तूं मान. आकाशान जावन दी भुमीन जावन दी खंयचेच रुपणे करनाका म्हणून ताका सरपड नाका, ताका आराधना करनाका, ताका नमस्कार तूं करिनाका म्हणून सांगलो. आतां पळोवनचें आमी एक रुपणे जावन दी आमी आतां रुपणे करता, रुपणे घरान दवरता आमी, ताका आमी पयशे दिता न्ही. तो केल्लो एकलो मनीस आसा ताजे ते बिजनेस आहे. तो माती करता, मातयेक एक आकार दिता, आकार दिवन ताका पेंट दिता, कलर दिता, ते रुपण्यान आनी मार्केटिकान तो विकता. आमी ते पयशे दिवन कण घेता. देवाक आमी पयशे दिवन कण घेवंक जाता गी, देवाक आमी मोलाक दिवंक जाता गी. देवान आमकां मोल दिला, देवान आमकां मोल दिवन कण गेला ताज्या रक्तान. जेजू क्रिस्तान आमकां ताज्या रक्तांत मोल दिला, मोल दिवन कण गेला. देखून आमी आमची कूड आमची न्हय, देवाचें मंदीर. ताणें ताका मोल दिला, ताजें रगत दिला, आमच्या पदका बॉक्साने दिलें. आतां आमी देवा करूंक जाता गी, इतले ला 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 आनी आमी एक रुपणे करून देवा करूंक जाता गी. देव सगळ्यान आसा न्ही गे. अमेरिका देव आसा, देखून तो ऑल मायटी एल शेडाय ताका म्हणटा. इंग्लंड आसा, अमेरिका आसा, भारतांत आसा, हांगा आसा, सगळे संवसारार तो देव आसा. सर्वशक्तन एलोहिम सगळ्यान आसो देव. ಸದಾಕಾಲ ಇರುವಾತನು ಸರ್ವ ಸ್ಥಳಗಳಲ್ಲಿ ಇರುವಾತನು ಸರ್ವವ್ಯಾಪಿಯಾದ ದೇವರು सगळ्यान असतो तो देव. त्या देवाक तुवें नवे ल्हान ल्हान रुपणे करून देवाक करूंक जाता गी. आतां त्या देवाक आमी देवाचें रुपणे केलें, ताका एक दवरलें, एक आल्तारान दवरलें, एक प्लेस दिलो ताका, ताका आमी कॅन्डल दिता, फुलां घालता, एक बल्ब घालून उजवाड दिता, मागीर ताका वर्शीप करता. वर्शीप केल्या उपरांत आमी पळयत एक दीस ती मुर्ती सकयल पडून फुटल्या उपरांत घाला करता आमी सरनी जान्न कित्याक ती मात्ती. ताचे पयले ताका आमी आराधना करता, ताका एक स्थान दिता, ताका एक मान दिता आमी. पूण सकला पडून फुटल्या उपरांत घाला करता आमी सरनी जान्न. तर देवाक पयलें आराधना करनासलें, आतां तूं ते देवाक सरनी जान्न तूं क्लीन करता, ते मात्ती म्हणून. देखून पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जेजून देवान दिल्ले आज्ञा उपादेश एका निजा देवाक मान दी, आकाशान आनी भुमीन ते खंयचेचे तूं रुपणे करनाका म्हणून देवान दिल्ले कमांड. तर आतां आमी देवाक आविधेय जावंचे जाल्यार देवान दिल्ले एक आज्ञे, तुमी म्हजे ते म्हजी उतरां तुमचे ते रावशे जाल्यार कितें तुमी मागा. आमी जर तर ते पाळिना जाल्यार आमी आविधेय जाता. थंय पवित्र पुस्तक सांगता उत्पत्ती ग्रंथान 28:9 धर्मशास्त्र आयकूंक इन्कार केल्ल्याचे मागणे सहित देवाक कंटाळायचे. प्रभू सांगता धर्मशास्त्र आयकूंक इन्कार केल्याचे मागणे देवाक कंटाळायचे. मागण्यान सकत आसा, मागण्यान पावर आसा. देव मागणें आयकूंक देव, पूण देव तरी बटे मागणें आयकनासतना रावंक कारण कितें म्हणून सांगल्यार आमचें अविधेयपण, आमचें कुर्डेपण. देखून देवाच्या उतरा खातीर आमचे दोळे उक्ते जायचे. देखून दावीद म्हणटा म्हजे दोळे उक्ते कर. तो मागणें करता म्हजे दोळे तूं उक्ते कर, तुजे सत हांव वळखूंक, तुजे पवित्र पुस्तकान बरयले सत हांव जाणा जावचे पसत, म्हणजे तूं आत्मीक दोळे उक्ते कर म्हणून सांगून दावीद राय मागणें करता. देखून आज मागणें म्हणटा आसतना मागणें करचे पयलें आमी देवाच्या उतराक आमी गौरव दिता गे, देवाच्या उतराक आमी कालते जाता गे. मोरी एग्जाम्पल देवदूत संदेशान येता आसतना मोरीन कालें म्हळें आंबल्या सोम्याची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे ते जावन दी. साकर म्हणटा तिका कितले तेणें कालते केले देवा मुखार, तुज्या उतरा प्रकार म्हणजे ते जावन दी. मोरयेन पळय आमकां एग्जाम्पल मोरी तिणे देवाचे उतार पाडले, तिणे देवाच्या उतराक मान दिलो, देवाच्या उतराक ती विधेय जाली, देवाच्या उतराक तिणें गौरव दिलो. तशेंच आज एक बागी कुटाम, एक कुटाम बांदीची तर जाल्यार आमी पळय ह्या संवसारांत आमकां कश्ट आसात, ह्या संवसारांत दर्यो आसा, दर्या आसतना शिप दर्यांत चलता आसतना वारें येता न्ही, ल्हारां मारतात, उदक आसा. पूण आमच्या त्या शिप्पांत जेजू आसा तर जाल्यार आनी ताजी ती उतरां देवाची उतरां देवाचे उपादेश आमचे ते आसूं न्हू, आमी ताका कालते जावन आमी पाळटा तर जाल्यार तें मागणें पावर मागण्यान तुजें रावयत. जेजून वारें रावयलें
दर्यो थांबयलो जेजून हय देखून मागण्यांत कितलो पावर आसा की म्हणून सांगल्यार मागण्यांत कितलो पावर आसा की म्हणून सांगल्यार आमी धर्मदूतांची कृत्या 12व्या अध्यायात आमी पळयता पेद्रू जैलांत आसलो हय पेद्रू जैलांत आसता आसतना ताका संकलिनी बांदूंक घाल्ले ताका बनपास घाल्लो ताका न्ही हय पेद्रूक आनी कितले शिपाय आसले शिपाय आसले ताका रातीक तो कांय सुटून एस्केप जाता कोण ना हय जैलांत धांवता कोण ना म्हणून सोन ताका शिपाय राखून आसले ताज्या राखून ताका संकलिनी पुरा बांदून बांदून घाल्ले पूण ताजे खातीर ती सभा मागणें करतली पेद्रू खातीर सभा सभा मागणे करून मागणें करतली सभेचे सगळें उठ्ठ सांगता मेळून पेद्रूक देवान भायर हाडजे जैलांत सुटका दिजे म्हणून मागणें करतली आतां तांणी मागणें केलें मागणें करतना पावर काल जालें आमी पळयता देवदूत देंवन आयलो देवदूत देवून आयलो देवदूत देवून आयलो थंय देंवन आयलो मागण्याच्या पावरांत वय. देवान ताच्या दुतांक धाडलें धाडले सेकंड टायम ताणूं व्हडलो उजवाड आयलो थंय उजवाड आयलो जैलाच्या भितर उजवाड उजवाड आयलो जैलाच्या भितर हें जालें भुंयकांप जालो वय काम जालें सगळे शेक जाले जैल वय आमी पळयता ताजे उपरांत ताज्या हाताक घाल्ले पुरो बनपास तुटून पडले तुटून सरले सगळे सांगले पुरो तुटून पडल्यो वय आनी जैलाची पुरा दारां उक्त्यो जाली उतर जालें दारां उक्त्यो जाले आनी देवदूतान ताका भायर हाडलें देवदूतान तशेंच आज आमी मागण्या करता आसतना सगळींचो पावर आमच्या थंय देंवून येता आमच्या कुटुंबांत जर तर सैतान कल्यांतर जाल्यार माट मंत्राची सकत आसूंक पुरो सैतानाची सकत आसूंक पुरो खंयच्या रितीरी जर तर घरांत आमाल पियेन तर दोशी आसूंक पुरो कुटुंबांत आसामत आसूंक पुरो जेजू क्रिस्ताक जिवीत दिवन जेजू क्रिस्ताक स्विकार करून जेजूच्या नांवान मागणें करता तर जाल्यार सर्गींचो पवित्र आत्म्याचो सकत त्या घरांत येता तो पियेतलो मनीस चेंज जाता ताची लायफ चेंज जाता माट मंत्राची सकत तुटून पडटा माट मंत्राची सकत थंयसर तो रावना रावण धांवता कालोख रावण ती कालोक रावना उजवाड येता हय देखून जेजून सांगला तुमी मागा म्हणून आमी पवित्र पुस्तकान पळयता मागण्यांक जाय तितल्यो दाखलो आसात मागण्यांत वरी कितें देवान सगळें काम केलें आज आमकां जर तर कश्ट आसत तर आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत किर्तनांत पळयता कश्टांत आसलो वो मनीस उलो मारलो आनी हांवें ताका सोडयलें म्हणटा सोडयलें म्हणटा हय कश्टा वेळार तुका कश्ट आसात गी कश्टा वेळार तूं देवाक उलो मारता आसतना मागणें करतना देव तुका कश्टांतून भायर हाडटा भायर हाडटा हय देखून एक बागीक कुटुंब आतां म्हणटा आसतना बागीक मागण्याची गरज आसा एका मागण्याची गरज आसा मागणें कित्याक मागणें तें ताजें फावंडेशन हय आनी खंयच्या रितीर मागणी करी खंयच्या रितीर मागणें करची आतां मागणें करची एक रिती आसा न्ही गे हय मागणें करची रीत आसा मागणें करूंक एक पॅटर्न आसा जेजू कडेन येवन शीश विचारतात जेजू कडेन न्ही लोकांनी बरयलें सुवार्थ आमकां मागणें करूंक आमकां शिकय म्हणून मागणें करूंक शिकूंक आसा आमी हय हय मागणें कशें आमकां जाय जाल्या प्रकार केल्यार मागणें ते सर्गाच्या राजाक वसाना वचना पावना. आनी त्या मागण्याक जापी आमकां मेळना. मेळना जेजू कडेन शिश्य सांगता आमकां मागणें करूंक शिकय जाल्यार जेजून म्हळें आमच्या बापा म्हणून न्ही गे हय बाप म्हणटना त्या देवा उठूक आमकां संबंद आमचो बाप म्हणटना हय जेजू ते आमकां घट्ट एक संबंद जेजू कोण आमचो बाप आमी ताजी भुरगीं कोणे कोणे जेजूक स्विकार केला ताका देवाची भुरगीं जावची बाग बाग मेळटा फाव केला आतां आमी भुरगीं ताजी न्ही देखून आमकां हक्क आसा रायट आसा आमकां कश्ट येतना जेजू कडेन आमी मागल्यार तो आमकां दिता आमी कितेंय मागल्यार जेजून सांगला तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागल्यार हांव तुमकां दितलो म्हणटा आमकां बळयकेन येतल्या वेळार जेजूच्या नांवान कितलो पावर आसा हय सर्गार संवसारात त्या नांवाक कितलो पावर म्हणटा बरो आसा हय सगळी सकत त्या नांवाक सर पडटा म्हणटा हय ताजें नांव कालें देवाक मस्तू टायटल आसा मस्तू नांव आसात हय एक टायटल तें नांव जावन आसा एल शडाय म्हणसोन म्हळ्यार सर्वस्मोर देव म्हणसोन सत्यवंत देव म्हणसोन महिमेवंत देव म्हणसोन आजा पगरसो देव हय आजा पगरसो देव विस्मिता करसो देव तो हय पिडा गुण करसो देव तो मेल्ल्यांक जीव करसो देव तो आ संवसार साबार जाणांच्या आमी नांवांत कितले सकत आपले नांवांत न्ही हय हय अलेक्झांडर ताजें नांव ताज्या नांवान कितले सकत आसा आमी व्हड व्हडल्या मनशां पळयता हिस्ट्री केल्ले मनीस पळय तांच्या नांवांत सकत पूण ते नांव आसा पळय तांणी मेल्यात तांची समाधी बरें आसात हय पूण जेजूचें नांव व्हरतें नांव मोरान सयत ताका धरूंक जावना हय जेजूची समाधी उक्ती आसना कित्याक मोरान ताका धरूंक जावन तो पुन्हा जिवन पडलो त्या नांवार तितले सकत मोरणाक सयत ताका टच करूंक जावना हय ताणें मोरणाची सकत मोड न्हू अंधकाराची सकत मोड ताणें सैतानाची सकत ताणें पाडाव करून तिसरे मोरणांत जिवंत उठून आयलो आनी ताणें आपल्या सभेक ताणें ताजी पावर दिलो ताणें हय
आपल्या सभेक त्याने पावर पावर दिलो दिलो. हांव म्हजी सभा बांदतलो खंयची सकती सभाच्या मुखार रावंक जायना झुजूंक जायना सभेक त्याने आज जैत दिला कशें ताच्या नांवान तर आज आमी जेजूच्या नांवान आमी मागता दर जाल्यार आतां बळे तुका हांवें एक चेक दिल्यार तातूंत कितले मोठे बरयल्यार तातूंत सायन नासतना तुका ड्रॉ करूंक जाता की जायना सायन नासतना जाय अमावंट कितले बरे येतो हय पूण सायन जायची न्ही सायन जाय ड्रॉ करची तर जाल्यार चॅक वचून बँकान वचून तूं ड्रॉ करची जाल्यार तातूंत सायन जाय सायन जायची अधिकार असले म्हणजे सायन जाय तशेंच मागणें देव आयकचे तर जाल्यार खंयच्या खंयच्या नांवान मागणें केल्यार जायना ते जेजूच्या नांवानच मागणें करचें आमी जेजूच्या नांवांत मागणें करचें म्हज्या नांवान म्हूण सांगलां जेजून म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार हांव तुमकां दितलो आज मनशांनी मागणें म्हणटना साबार वाटे सोदून काडल्या थंय गेल्यार हांव म्हणचें अशें इल्लें टर्न न्हू सांतांगाडे गेल्यार आमकां इल्लेशें मागण्यांक जाप मेळटा म्हूण सोन ना तशें ना पळय पुस्तक म्हणटा मनशांनी सोदून काडल्यो वाट्यो साबार आसात पूण आखरेक त्यो विनाशा पावतात पूण एक वाट आसा आमकां सरकी वाट ती जेजू म्हणटा हांव तूं सत हांव तूं वाट हांव तूं जिवीत म्हणून सोन देखून आज आमी सगळ्या रितीर मागण्यांक गेल्यार मागण्याक आमकां जाप मेळना सारकें पूण केन्ना आमी जेजूच्या नांवान मागता नंबर 1 जेजूच्या नांवान आमी मागता त्याला सर्गिंतावन आमकां मागण्याक जाप मेळटा केन्ना आमी जेजूच्या नांवान मागता आमच्या मागण्यांक प्रतिफळ आमकां मेळटा केन्ना आमी जेजूच्या नांवान मागता तेन्ना आमच्या मागण्यांक आमकां जाप मेळटा आमी मागण्या करता आसतना देव आमकां कश्टांतल्यान आमकां सुटका दिता आमी मागण्या करतना देव आमकां आकांतांत सांबाळटा आमी मागता आसतना देव आमकां राखता आमी मागता आसतना देव आमकां जानवाय दिता आज आमकां शिकूंक बागी कुटुंबांतले जानवाय जायचे जानवाय देवा कडेन आमी मागची याकोबाच्या पत्रान म्हणटा कोणाक जर तर जानवाय जायचे तो देवा लागीं मागोवन दी म्हणून सोडून याकोबाचें पत्र पहिल्या 5 उतर म्हणटा कोणाक जर तर जानवाय जाय तो देवा लागीं मागोवन दी म्हणून सोडून तर आज आमचे कुटुंब बांदिचे जाल्यार बागी कुटुंब जाय तर जाल्यार मागण्याची गरज आसा जानवायची गरज आसा ती जानवाय खंयच्यान मेळटा मागण्यांतल्यान देव म्हाका जानवाय दी म्हज्या कुटुंबांत हांव कशें चलाचे म्हजें कुटुंब कशें हांवें बांदिचें म्हज्या भुरग्यांक कशें हांवें चलयचें म्हज्या कुटुंबांत हांवें म्हजें जिवीत चलयचें म्हणलें आमकां जानवाय जाय आनी ती जानवाय देव जानवाय देवांतल्यान येता ती जानवाय आमकां जाय तर जाल्यार आमकां पळय पासून आमी मागोवंक जाय देखून जानवाय मागचें जेजूच्या नांवान उपरांत सेकंड देवाचें उतार पाळयचें आमी देवाचें उतार पाळय देवाचें उतार पाळयनासतना एक हर एकाक देवान दिले प्रॉमीस आसा न्ही गे देवान आमकां बसोवन गेला ते ताचे पयलें कंडिशन आसा ताणें उपादेश दिला ते पयलो उपादेश मागीर प्रॉमीस उपादेश केले म्हणटा तूं म्हजें तें आनी म्हजीं उतरां तुमी म्हजें तें आनी म्हजीं उतरां तुमचें तें रावशा जाल्यार तुमी मागा हांगा हें आज्ञे उपादेश प्रॉमीस केलें तुमी कितेंय मागल्यार हांव तुमकां दितलो म्हणटा आतां यहो निंबन आनी आरोग्य दाखोवन हांव तुमचो बळायकेचो देव म्हणटा न्ही गे तुमचे पिडा हांव गूण करता म्हणटा तुमचे तावन हांव पिडा पयस करता म्हणटा पूण पयलें घाल म्हणटा आज हांव उलयलीं उतरां देव म्हणटा सरेस्पर म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता मागीर एक्सोडस चॅप्टर पळयता आज हांव तुजे लागीं उलयलीं उतरां तूं आयकताय जाल्यार आनी तूं पाळटाय जाल्यार आनी ताका तूं विधेय जाता जाल्यार आनी तूं ताजो मोग करता जाल्यार हांव तुजे मोग दिता हांव पिडा पयस करता आनी तुजी वाट हांव आशिर्वाद करता तुजें कुटुंब हांव ब्लेस करता तुजे वाटेनी तुका हांव उजवाड दिता म्हूण देव सांगता देखून आज आसरे टीव्ही विक्षकांक सांगता बागी कुटुंबाक भोव गरजेचें फावंडेशन जावन आसा मागणें मोगाच्या आसराटीच्या विशयान आज बागी कुटुंबाच्या विशयान एक बागी कुटुंब बांदून हाडिचें जाल्यार मागण्याची गरज आसा म्हणून आमच्या पास्टर आयवन मंतरस वरवीं तुमी जायते आयकलां आनी की मागण्याची आमची गरज आसा कशें मागणें करचें म्हणून ताचे द्वारे आमकां केली जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान जेजूच्या नांवान आमी मागचे संवसारांत मस्तू वाटे आसात मागण्या येता बघा दुसरी वाट न्ही जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मात्र आमी मागणें केल्यार एक बागी कुटुंब आमकां बांदून हाडयत आनी ह्या संवसारांत एक कुटुंबांत दसवट आनी कुटुंब विभार जालें कुटुंब
सारखे जावन एक जानवाय मेला जेन जाल्यार याकोबाच्या पुस्तकांत पयल्या अध्यायान 5व्या उतरान सांगल्या प्रमाणे तुमकां कितें जानवाय जाल्यार देवा ते मागा म्हूण सांगल्या प्रमाणे आज आमी जानवाय देवा कडेन आमी मागायचे जेजू क्रिस्तान नांवान मागल्यार आमकां जानवाय दिता एक बागी कुटाम जावन बांदूंक देवा भिरांतेचे कुटाम जाय जाल्यार मागण्याची गरज आसा कशें योबान जिवितांत सेकाले पटे ताच्या भुरग्यां खातीर ताजी भुरगीं एक वेळ पाताक आदार नासो पुरोवन ताणें टायम खर्च केल्ल्या प्रमाणे आज आमचो वेळ मागण्यांत आमी चड धरनू जेजू क्रिस्तान मागणें केल्या जाल्यार निजा की आमकां बागी कुटाम जावन बांदूंक हाडूंक जाता आमच्या मदें आयल्या पास्टर आयोन मंतेरो तुमकां हांव जेजू क्रिस्तान नांवान वंदन करता मगाच्या आसरडीच्या विशयान मोकल्या एपिसोडात तुमी राखून रावा देव तुमकां भरपूर तरेन आशिर्वाद गेलो